भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मोरये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आबळे सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव, ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागताव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या बावडत्या पासत मागणे. शासनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या, आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदरा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे सांबावलो, अंकवार मरियेतावन जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उज्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे बोगसाणे, कुडीचे जिवंतपण, शासनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशे आदी तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. आनंदाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. सोमी जेजू जिवन जाता. आमच्या अपराधां खातीर देवा बापान जेजूक मरणा अधीन केलो आनी आमकां नितीवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. क्रिस्त जिवंत जावंक ना जाल्यार आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमी आजुनी आमच्या पातकांत आसाव. पूण क्रिस्त खरोच जिवन जाला. मोरान पावलेल्यांतले प्रथम फळ तो म्हणटा सांव पावलो. जेजूचें जिवंतपण आमच्या भावार्थाचें बुन्याद. जेजू सारकी जिणी जियोवन जेजूचो पाटलाव करतेल्यांकी मेळचें इनाम हेंच. कुडीच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक आमी राखोन आसाव. मोरये सर्गाचे रानये, तुजो पूत खरोच जिवन जाला म्हूण सतमानून आमी तुजे संगी उल्हास भोगून हालेलुया गायताव. माये तुजे मजतीन आमी ही बरी खबर हेरांकी पाठोवंक आमकां आदार दी आनी ससनाच्या जिणयेचो संतोश आमकां लाभाशें कर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजो आमची पातकां आमकां बक्षी कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्याक चडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू सर्गार चडटा. जेजू जिवंत जावन 40 दीस पर्यंत तो शिसांक दिश्टीक पडतस तांकां शहरा भायर बेतनिया पर्यंत आपोवन व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबारून आपल्या शिसांक आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गार उबारून व्हेलो. दोग देवदूत शिसांक दिश्टीक पडले आनी अशें म्हणाले, हो तुमचो मदले वयर उखल व्हेला तो जेजू. जसो ताका तुमी सर्गार चडोवन वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. वो आमच्या भावार्थाचो गुट. जेजू आमच्या पातका खातीर मेलो तर आमी ताच्या सडवणेच्या संतोषान जियेवया. जेजू जिवन जावन सर्गार बापाच्या उजवेशी बसला, ताका आमी आराधन करया. जेजू परत्यान महिमेन येतलो तर ताच्या येण्याक बरवशान अत्रेगान रावया. अनंतबरीत आंकवार मरिये, जशें सोमी तुजे सांगाता आसा तशें तो आमच्याय सांगाता आसा म्हणल्या भावार्थाच्या धैर्यान जियोंक आमकां फावो कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ
तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसात्म्याक चडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर पवित्रत्म ओंकार मरियेचेर आनी आपोस्तलांचेर देंवता. म्हज्या बापान बसायिल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाटयतलो, पूण सर्गींतावन येवचे सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांत रावा जाय म्हूण जेजून आपोस्तलांक सांगिल्ल्या प्रमाणे जेजू जिवन जातास 50व्या दिसा ताणें मोरये संगी मागण्यार आसलेल्या आपल्या शिसांचेर पवित्रात्मो धाडलो. पवित्रात्म्याची सकत दाखोवंक जड वाऱ्याचो आवाज जालो. ताणें दिवची दैवीक मोगाची आनी ताच्या सक्तेची देणी दाखोवंक उजव्या सारक्यो जिबो दिसल्यो आनी ते परक्या बसांनी उलोवंक लागले. पवित्रात्म्यान दिवच्या दैरान संतोसान आनी बुजवणेन ते भरले. त्याच पवित्रात्म्या वरवीं आमी जियेतांव देखून पवित्रात्म्याचें मन दुखयनासतना ताच्या प्रेरणा प्रमाणे चलुया आनी ताणें दिवचे बुजवणेंत संतोष पावया. पवित्र आत्म्याचे मिस्तीक पतीने भोव भाग्यवंत ओंकार मरिये, तुजे मजतीन पवित्र आत्म्याकाल सदांच सारकें आसलें समजोवंक आनी बरें आशेवंक तूं आमकां शिकय. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये
आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजो आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्याक चडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर आंकवार मरियेक कुडी आत्म्या समेत सरगार घेतात. जल्मल्ल्या मनशाक मरोंक आसा. मनशाच्या कुडीचे मरण ताच्या सैमांतल्या पातकाची शिक्षा. जेजून आमच्या सैमांतले मरण आपलें करून कुर्सार मरोवन पुनर्जिवंत जावन आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें. जेजून दिवचें हें आत्मीक नवें जिवीत आमचे मरणादी कुडीक ताच्या पुनर्जिवंतपणा वेळी खंडीत मेळटलें. जेजू आपले माये मरियेक ह्या संवसारी तिचे जिवीत सोंपतच कुडी आत्म्या समेत सरगार व्हरता. कित्याक तिचे थंय सैमाचे पातक जावं हेर कसलेच पातक जावं ना. जशें भुमी वैकुंठांत अरंबार पातक नातल्लें आनी मरण नातल्लें तशें जेजूक म्हूण तयार केल्ल्या भुमी वैकुंठांत म्हणजे मोरये थंय पातक ना आनी मरणाची कुसडाई तिका ना. मोरये तुज्या किर्तिवंता सर्गी घेण्या वरवीं आमच्या मरणा उपरांत आमची पुलगतर हाळू कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसात्म्याक सडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर, ओंकार मरियेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. आपोस्तलांच्या काळाच्या गितांत अशें म्हळां, क्रिस्त सोवें आमी मेल्याव जाल्यार ताचे सोवें आमी जियेतल्याव. अखेर पर्यंत थीर रावूं जाल्यार ताचे सोवें राजवट करतल्याव. जर हर एका क्रिस्तवाक क्रिस्त सोवें राजवट करचो रायाळ अधिकार बसयला तर कुडी आत्म्या समेत सर्गीं घेतिल्ले मोरये मायेक सर्गी बापान, पुतान आनी पवित्रात्म्यान तिका सर्गा आनी संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या म्हूण समजोवंक आमकां कश्ट मारिनात. सदांच तिचे ससायकाल आमी रावया. मोरये, म्हजे रानये आनी म्हजे माये, तुजो पूत जेजू सर्वां सक्तांचो राजा, सर पदवी, राजवटकी आनी महिमा ताचीच ससनाच्या ससनाक. आनी तूं मोरये म्हजी आनी आम्हा सर्वांची राणी. तूं पदवेदार ओंकार, तूं आमकां राख आनी सांबाळ, आमी तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणल्या बरी. नामान तुका सर्गारानये, आम्हा परदेशांचे माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशे आधी तशेंच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजो आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्याक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसताव. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शिकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी आंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. सोम्या काकोतामची कर सोम्या काकुळतामची कर क्रिस्ता काकोतामची कर क्रिस्ता काकुळतामची कर सोम्या काकोतामची कर सोम्या काकुळतामची कर क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर देवा पवित्र आत्म्या काकुळत आमची कर संतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळत आमची कर भाग्यवंती मरिये आमा पासत विनंती कर भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर भाग्यवंती औंकारीचे औंकारे आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनंती कर पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनंती कर देव कृपेचे माये आमा पासत विनंती कर बोव नितळी माये आमा पासत विनंती कर कत नातले माये आमा पासत विनंती कर आपुठ माये आमा पासत विनंती कर मोगा पात्र माये आमा पासत विनंती कर विचित्र माये आमा पासत विनंती कर सुबोधनी माये
आमा पासत विनाती कर रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर सोडवंदाराचे माये आमा पासत विनाती कर भोवशानी अंक्वारे आमा पासत विनाती कर मना पात्र अंक्वारे आमा पासत विनाती कर परगटूंक फावो जाल्ले अंक्वारे आमा पासत विनाती कर पदवेदार अंक्वारे आमा पासत विनाती कर दयाळी अंक्वारे आमा पासत विनाती कर विश्वासी अंक्वारे आमा पासत विनाती कर नीतीच्या आरशा आमा पासत विनाती कर जानवायाच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर आत्मिक फलंगाना आमा पासत विनाती कर मान फावो जाल्ल्या फलंगाना आमा पासत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित फलंगाना आमा पासत विनाती कर गुप्त गुलाबा आमा पासत विनाती कर दाविदाच्या बुर्जा आमा पासत विनाती कर दाडियाच्या बुर्जा आमा पासत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर सोल्ल्याच्या अर्का आमा पासत विनाती कर सर्गींच्या दारवट्या आमा पासत विनाती कर फांत्यापाराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर पातक्यांच्या आश्रया आमा पासत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर बडव्यांचे रान्ये आमा पासत विनाती कर पात्रियार्कांचे रान्ये आमा पासत विनाती कर प्रवादींचे रान्ये आमा पासत विनाती कर आपोस्तलांचे रान्ये आमा पासत विनाती कर माडतीरांचे रान्ये आमा पासत विनाती कर औंकारीचे रान्ये आमा पासत विनाती कर सोमेस्त भक्तांचे रान्ये आमा पासत विनाती कर सैंबाच्या कतावीन गर्भी संभवले रान्ये आमा पासत विनाती कर सर्गी घेतले रान्ये आमा पासत विनाती कर भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आमा पासत विनाती कर कुटुंबाचे रान्ये आमा पासत विनाती कर समाधानाचे रान्ये आमा पासत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगोस आमकां येसू मिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमकां येसू मिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकोत आमची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मोरना आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाच्या बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत आंकवार मरयेचे भोवपवीत रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटाबेल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बासयल्ले आमी जोडिशे कर म्हण आमी तुजे लागीं परात्ताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सांजुजेक बुधवाराचे मागणे. सरस्परा कणवळ्या बापा, आमच्या सोडवंदरा जेजूची आनी ताचे माये मोरयेची मोगान आनी विश्वासपणान जतन घेवंक तुवें भाग्यवंत जुजेक विंचलोय. तेच परी तुवें ताका आख्खे पवित्र सभेचो आमच्या दियेसचो शारोती नेमलोय. ताच्या आदारान सोडवंदराचें जिवीत आमचे थंय वाडत वचो आनी सोमेस्त मनशांक ताची सोडवण फावो. सक्कड कुटुंबाच्या वडिलांनी भाग्यवंत जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासपणी पाळूंक आनी सोमेस्त वावराड्यांक तांच्या कामाचो प्रतिफळ मेळोवंक
तुजे कुरपेचो आदार दी म्हूण मागता. हे भाग्यवंता जुजे, तुज्या आनंदाच्या व्हडपणा खातीर, तुजे विनतेची पदवे खातीर आनी तुज्या अपूर्वतेच्या शेकायपणा खातीर मान आनी मोग फावो जाल्ल्या आपलो पस्को बाप जावन विंचून काडिल्ल्या जेजू क्रिस्ता मुखार आनी आपलो अदीक निश्कळवंत पती जावन तुका विंचून काडिल्ले मोरये मुखार हांव तुका आज म्हज्या कुटुंबाचो आनी सर्व म्हज्या वस्तूंचो भोव मोगाळ मजतदार आनी पातयेचो पालक म्हूण विंचून काडटा. आनी केदींच तुका सांडचो ना म्हूण आनी हेरांनी तुका मान दिसो करतलो म्हूण तीर निचेव करता. आतां तुज्या मंताच्या आश्रा भितर म्हाका काणगे आनी दवर म्हूण हांव तुजे लागीं लालेवन मागता. हांव सदांच तुजो साकोर म्हणल्या बरी सर म्हज्या करण्यांनी म्हाका कुमोग कर. जेजू आनी मोरये कडेन म्हजे पासत विनंती कर आनी बोवकन म्हज्या मरणाच्या तनीर कळनासतना म्हाका बुजोवन आनी बोळ दी. हे ओंकाराच्या राखण्या आनी बापा भाग्यवन जुजे, जेजू क्रिस्ताक त्यास कथावीनपणाक आनी मोरयेक ओंकारीचे ओंकारीक तुज्या विश्वासी राखण्याकाल घेवंक तूं फावो जालोय. ह्या तुज्या प्रिती मोगाच्या जेजूक आनी मोरयेक मुखार घालन तुजे कडेन मागता आनी परतता. सर आनी तळयांतलो म्हाका राखोवन निर्मळ मनान, नितळ काळजान आनी निश्कळ कुडीन जेजूची आनी मोरयेची सदांकाल सर निश्कळपणान सेवा करूंक म्हाका फावो कर. हे भाग्यवंता जुजे, जेजूच्या आनी मोरयेच्या हातांत तुवें प्राण केलोय. म्हजे जिणेक मरणाची मोर पडटना हे भाग्यवंत बापा, जेजूक आनी मोरयेक सांगाता कान घेवन म्हजे कुमकेक ये आनी जोडून दी म्हाका त्या वेळार हांवें मागची एकच बुजोवन तांच्या पवित्र हातांत प्राण करची. तुमच्या पवित्र हातांत जिणेंत आनी मरणांत हे जेजू मोरये जुजे म्हजो आत्मो ओपून दिता. आमच्या गांवा पासत एक विशेष मागणें. सर पदवेदार देवा, सृश्टीच्या रचणारा, तुवें विंचलेले इस्रायल प्रजेक बसयल्लो गांव दिवन तो संपत्त समृद्धीन भरलोय. आमच्या मायगांवा भारता पासत आमचे मागणें आयक. लोकां जम्यान बरोवन गेल्या आमच्या भारतांत जाती, कुळयां आनी भासाच्या भेदाक लागून द्वेश, दुस्मानकाय चडोवन येता. आमी समेस्त तुजी भुरगीं आनी एक प्रजा म्हणलें वळखून माया मोगान आनी एकवटान जियोंक फावो कर. झूज, झगडी आनी ताचे वरवीं उपजल्लें असमाधान पयस करून शांती समाधान स्थापन कर. बेकारपण निवारण समेस्तांक दिसपडतो ग्रास सोडूंक पावय. निराश्रितांक आसरो मेळासो कर. दुबळ्यांचे आनी अडचण्यांक सांपडल्याचे कश्ट परिहार कर. आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांक शाणेपण दी. धार्मीक तत्वां सांबाळूंक सतानिती प्रमाणे राष्ट्र चलोवन व्हरूंक तांकां प्रेरण दी. आमचो गांव संपत्त समृद्धीन भरून तुका महिमा दिवं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. बापा सर्गा संवसाराच्या धन्या, तूं सर्व जाणार आनी सर्व सक्तेवंत. ह्या संवसारी सर्व संगती मांडावळीन तूं चलोवन व्हरताय आनी तुजें शासनीक येवजन शेवटाक पावयताय. आमी तुजी रचना अस्कत, किरकोळ आनी नेणारी. तुजी अगणीत जाणवय आटापोवंक आनी तुजी गुपीत मांडावळ जाणा जावंक आमी असमर्थ. तरी तुजो मोग करतल्यांक सर्व घडिता तूं बऱ्याक पडाशें करताय म्हूण आमी पातयेता. ह्या पासत जे आमचे वरवीं बदलूंक जायना ते आसा तशें स्विकार करूंक आमकां प्रशांती दी. जे आमच्यान बदलूंक येता ते बदलूंक आमकां धैर्य दी. आनी ह्या दोनां मदलो व्यत्यास समजोन
आमच्या काळजांत जाणवायती आनी ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. बाप साहेबाच्या इराद्या पासत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. मणिपुरांत सोम्याची शांती थंयसर प्रसारचे खातीर आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ह्या मागण्या वेळी आमकां सांगात दिवच्या सर्व आमच्या भावा भयणीच्या तेसावां खातीर आमी मागया. सर्वेस्पर देवाची धाराळ आशिर्वादा तांच्या कुटुंबाचेर आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका दनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आतां आनी ससना. तुवें म्हाका रचलोय तुजो मोकरच्याक, तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी करच्या, तुवें म्हाका विंचलोय सासणी सुका पावच्या. तरी हांव फावो न्हय सोम्या हांव फावो न्हय. अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका दनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आतां आनी ससना. निमाण्या त्या जेवणार साक्रिफीस घडलोय, हांवें सलवार जावच्या बापा भेटोवन दिलोय. सासणाच्या मरणांतलो तुवें म्हाका राखलोय. तरी हांव फावो न्हय सोम्या हांव फावो न्हय. अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका दनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आतां आनी ससना. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा
आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.